Call in from the engine, our control room. There's a fire at Navili. Rotary commercial arcade. This building is ground floor story over residence and सकल हा कितनी शॉपां तो याक तेगेले रेस्टोरेंट आसलें नायटीज प्लेन एंड ग्रिल्स सो तेका ते आसले ओपन आसले तेका ओनर नासलो सो ते ओपन आसलेले सडनली तेंका लायटी कितें सायडीन शॉर्ट सर्किट जालें कितें उच पेटलो तेका तेंच्यान तो कंट्रोल करूंक जावंक ना नेरो आमी शॉर्ट धाकली ग्राउंड फ्लोर मेजन ना तेका सो वयर बसता हांव ते रेस्टोरेंट सकल तेंचें किचन उच पेटलो तो सायडीन आनी किचन आनी सायडीन जे सगळें हें आसा सायडीन दवरपाचें आहा तितलें तेंचें लासलें रोड उदका फरक ना पूण तो थोडी पेटला लायटीक इलेक्ट्रीक वायरींग वस्तू मातशें डॅमेज जाल्लें आहा आनी स्मोक वयर गेला वयर कांय बारीक डॅमेज सर एक्चुअल कॉज कितें एक्चुअल कॉज म्हणल्यार ते हाडले एक्चुअली कॉज म्हणल्यार ते लायट शॉर्ट सर्किट करून पेटलो म्हणटा ते ओके चड करून ते शॉर्ट सर्किट जावपाक शकता कित्याक ते हाडले ओपन आसलो ते ओपन आसले तेणी पयले आनी तेणी ट्राय केली रूच वालोवपाक म्हणल्यार तेंच्या लागीं जावंक ना इमिजिएटली फॅब्रिकेट येयली तेणी कंट्रोलान हाडलो तो आनी तितलें सकयल उरलो तो किचन आहा तेंचें आनी एक सिलिंडर तेणी काडलेलो आहा तो LPG सिलिंडर तेणी एक काडला कित्याक आसतना तितलो तो पेट घेवंक ना इलेक्ट्रीक तेजें किचन आहेत आनी सायडीन ते ड्रॉवर्स कितें आहा तितलें सामान तें बारीक आहलें तितलें मातशें डॅमेज जालें सो कितलो अमाउंटाचो लॉस बी अशें कितें एप्रॉक्स तुमी सांगूंक शकता हें करूंक ना व्हडलें जावपाचें ना तें 40-50,000 जावपाक शकता बट तितलें चड जावचें ना कित्याक चड डॅमेज जावंक ना ओके Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.